आयज जी काँग्रेस पार्टीन जे अध्यक्ष राहुल गांधी यांच्यानी जी म्हाजेर विश्वास धरून तशेंच आमचे नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट ब्लॉक प्रेसिडेंट बाब विजय भिके आनी तेंची कमिटी ते खंयचे पार्टीन प्रोसिजर आसतातूच पण जो एक तेंच्यांनी मिटींग घेवन जावं प्रोसिजर केलो आनी त्या निमतान काही बातमी येयल्यो तिकेट मेळची ना जावं आनी कितें हे सगळे अशें हे घडटातूच। तो पार्टींतले सगळे जे पयलींचे कार्यकर्ते आसतात जावं आनी कोण इच्छूक आसतात ते अशा भितर हे अशा तरेच्यो गजाली घडटात आनी तेका मसालो घालून ते दुसरे भाशेन जाता। पण खरेंच एक 2-3 दिसांक मातशें आमच्या म्हापशेकारां भितर एक टेन्स जाल्ली बाबा हे पार्टीन हांव भारतीय जनता पार्टीचो पयलीं सारको एक सिनियर आनी प्रामाणीक कार्य करता पूण जेन्ना तिकेट आमकां दिवंक ना तेन्ना मातशें आमचे म्हापशेकारूय उसाबळ जाले आनी जेन्ना म्हापशेकारांक हांवें उलो मारलो तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका एक प्रोत्साहन दिलें तूं फुडें सर। एक म्हापशाची उदरगत लास्ट 20 वर्सांक कांय जायना। एक आमचे पळोवंक वयचे जाल्यार बस स्टँड बाकी इतर आनीक सुविधा सगळे मार्केट एरिया कंजेस्टेड इवन रिवर तार ती सुद्दां जी सगळो कचरो वचोन थंय पायप ब्रीज आसल्या कारणान ती सारकी आतां उथळ जाल्ली आहा। म्हणजे रेनी सिजनान जे उदक थंयसून ते पास जावंक जाय ते सुद्दां वचपाक आतां डिफिकल्ट जाल्ले आहा। तेचेरूय लक्ष घालपाक जाय। हेका लागून आमचे म्हापशेकार जे हांवें एकदां उलो मारलो आनी हें केलो तेन्ना तेंच्यांनी प्रोत्साहन दिलें आनी तूं इलेक्शनाक वच ही हाका तिकेट मेळोंक ना तर तुका दुसऱ्या पक्षान किंवा इंडिपेंडंट तूं फुडें वयचो। ह्या म्हापशेच्या उदरगतीक लागून जे कितें तेंच्यांनी म्हाजेर विश्वास दवरलो आनी प्रोत्साहन दिलें ते हेतूनच आमी फुडें खटपट केली। ते हेतून म्हाका काँग्रेस पार्टीचे जे लिडर आसले तेंच्यांनी लागीं व्हरलो। जे आमचे प्रामाणीकपणान आमी इतर पक्षा कडेन काम केल्ले आसल्या कारणान आनी फुडें तांकांय दिसलें प्रामाणीकपणान हो काम करतलो जावं उदरगतीक फुडें वयतलो म्हणून तेंच्यांनी विश्वास धरून तेंच्या हेतून सुद्दां कॅन्डिडेटाक इच्छूक आसले ब्लॉक कमिटीचो अध्यक्ष बाब विजय भिके तेणी आपले हे सॅक्रिफाय करून म्हाजेर विश्वास दवरून आयज जी म्हाका काँग्रेस पक्षान तिकेट दिली त्या बद्दल हांव तेंचे आभार मानतां आनी प्रामाणीकपणान हे पक्षाचें काम हांव फुडें व्हरतलो। तशेंच म्हापशाच्या उदरगतीकूय प्रामाणीकपणान कसलें आसूं ते कामाक हांव सदांच फुडें आसतलो आनी जाता तितले हो थोडो टर्म आहा ते हेतून हे जावं आमचे एक मेन म्हापशेकारांचे ह्या कला मंदीर किंवा रवींद्र भवन ओपन स्पेसीस पार्किंग ज्यो कितें म्हापशाच्यो सुविधा आहा त्यो करपाक हांव फुडें आसतलो आनी हे सगळ्यांच्या जेन्ना काम हांव करता ते लक्षान येयल्लें आहा म्हणून तेंच्यांनी म्हाका प्रिफरन्स दिल्ले आनी म्हाका खात्री आसा म्हापशेकार सगळे मागीर तो खंयच्याय हेचो आसूं तो हिंदू आसूं मुस्लीम आसूं किंवा कॅथलीक आसूं खंयच्याय हेचे आसूं सगळ्यांचो म्हाका म्हाजेर विश्वास आहा आनी म्हाका सपोर्ट आहा आनी म्हाका आशा आहा सगळे जाण सामके भरघोस मतांनी म्हाका निवडून हाडटले। जेन्ना तुमी बीजेपी तिकेट मेळोंक ना बीजेपी सोडली आनी तुमच्या लोकांनी तेन्ना तुमकां सांगलें की इंडिपेंडंट देखून रावला जाता पूण ताका काँग्रेसाचें मेळ्ळें। इंडिपेंडंट रावलेले आनी काँग्रेसाची तिकेट घेतलेली कितले डिफरन्स आसा? ना पार्टीची जर तिकेट आसा जाल्यार प्रत्येक पार्टीचे एक वोट्स आसतात। आतां बीजेपीचे म्हणून अमके वोट्स आसतात जावं काँग्रेसचे कोणूय आसूं तर तेचे वोट्स आसता आनी हे हेतून आमचे पर्सनल गेले आनी आतां पळोवंक गेल्यार एक आमच्या म्हापशान एक वारेत आहा कितें तरी चेंज जाय म्हणून। कित्याक म्हापशान जाय तशें जे म्हापशेकारांक जाय तशें डेवलपमेंट अजून जाल्लें ना। डेवलपमेंटाची जी कामां आहा जे कितें म्हापशाक एम्युनिटीज जाय ती कामां
आमचे फुडें व्हरपाक जावं म्हापशेंचें प्लेन डेव्हलपमेंट जावचें म्हणून आमचे माजी मुख्यमंत्री बाब मनोहर पर्रीकर तशेंच आमचे माजी म्हापशेंचे MLA फ्रांसीस डिसोजा हेंची खटपट आसली आनी ते ही कामां फुडें व्हरपाक हांवूय तेंच्या बरोबर आसतालो. पूण ज्या पद्दतीन कामां फुडें वचोंक आयल्ली ती गेली ना. खंयसर तरी मदीं खटखटलेली आहा. ती कामां फुडें व्हरपाक जाय. तशेंच हे जे आमचे पर्रीकर आमचे माजी मुख्यमंत्री तेंचें एक सपन आसलें म्हापसा हे प्लेन डेव्हलपमेंट जावचें. एकदांच बाबा म्हापसाक कितें कितें जाय प्लॅन करून हो जॉगर्स पार्क जाय म्हणून रवींद्र भवन जावं ओपन स्पेसीस जावं रिवर तारा तो एक इम्पॉर्टंट इशू तेचें डेव्हलपमेंट जावचें. ते डिसिल्टींग जावचें अशें वेवस्थीत. हेका लागून आमी खटपट आमची चालू आसली. हांव कॉन्सुलर ह्या नात्यान म्हाजे कडसून जें कितें डेव्हलपमेंटाचें काम आहा तें हांव सदांच फुडें व्हरतालो. पूण मदीं खंयसर तरी पॉलिटिकल हे आनी कितें ह्यो भानगडी आसल्या कारणान ती कामां थोडी ल्हव फाटीं पडलेली आहा. पूण जे BJPन हांव प्रामाणीकपणान काम केलें आनी जेन्ना तिकेटीकूय हांवें हें केल्ली आनी इवन कालच्या इलेक्शनाक 17चें जे इलेक्शन जालें तेन्ना म्हाका इवन आमचो MLA बाबूश हेंच्यांनी प्रॉमीस केल्लें फुडें तूं म्हणून आतां तूं कॉन्टेस्ट करूं नाका. तेन्नाय म्हाजे फाटसून म्हापशाचें पब्लीक लागलेलें. पूण हांवें प्रामाणीकपणान रावन तेंच्यांनीच म्हटलेलें म्हाका फुडें तूं म्हणून हांव तें इलेक्शन कॉन्टेस्ट करूंक ना. जेन्ना आतां पळय हे पार्टीनसून तिकेट मेळ्ळी ना तेन्ना हांवें डिसायड केलें हांव म्हापशाकार पब्लीके कडेन वयतलो आनी तांकां उलो मारलो. एक मिटींग घेतली आनी ते मिटिंगेन डिसायड जालें बाबा तूं फुडें वयचो. BJP मायनस पर्रीकर मायनस फ्रांसीस कितले एडवांटेज तुमकां म्हापशांत आतां जे डेव्हलपमेंट ती आमी स्टडी केल्ली आहा ती आमी फुडें व्हरतले. हे प्लस पॉयंट आहा. इवन आमचे म्हापसा बस स्टँड ना पूण म्हापसा बस स्टँड सुद्दां काम आमी फुडें व्हेल्लें आसा. तेतूनय आमचो हात आहा. ते हय ते फुडें व्हरपाक जाय. खुबशीं कामां आहा ती फुडें येयल्लीं आहा. ती नेटान फुडें येयली जाल्यार ती कामां जाली. म्हापशाची उदरगत जातली. आयज BJPचो आमदार हिंगा कितलेच वर्सां 4 टर्म पूण ऑलमोस्ट राज्य करता. इतले फास्ट बाबूश म्हणलें तेजे बरोबर तुमी आशिल्ले आयज तो ना. सो तुमकां दिसता काँग्रेसाक हिंगा एज आसा वो एडवांटेज आसा बिकॉज इट हॅज बीन अ बेस्टन ऑफ BJP. एडवांटेजीस सगळ्यांक आहा ती एडवांटेज करून घेवपाक जाय न्हू. आमी काम करून घेवपाक जाय. जेन्ना आमचो MLA ऑपोजिशन आसलो तेन्ना सुद्दां तो खटपट करतालो. तशें आमी काम करपाची पयलीं उमेद आसपाक जाय. भायर सरपाक जाय. तर MLA म्हणून आसल्या कारणान जे कितें आहा कामां आमी प्रपोज करून आमी फुडें येयली जाल्यार कामां जावंक शकतात. ते डिसएडवांटेज हेका कांय ना. सगळे ना आमी तेन्ना सगळेच वावरताले न्हू. आमी हांवें आजून पासून जी 20-22 वर्सांच्या हेतून आमच्या एसेंब्लीची आनी लोकसभेची पार्टिकुलर 12 इलेक्शन हे केल्ली आहा. आनी 12 इलेक्शनाच्या टायमार सबंद म्हापशांत जे वोटर आहा तेंच्या घरा कडेन हांव पावल्लो. डोर टू डोर कॅम्पेनींग करतना आनी अशें जाल्या कारणान जे म्हापशाकार जे कितें कोणाची अडचण आहा जावं कोणाची कामां आहा ती कामां करपाक ते आमच्या ऑफिसान येताले आनी ती कामां हांव सदांच म्हाजे कडेन कितें जाता ती म्हाज्या परीन हांव करीत आसतालो. तुम्ही 4-5 ज्या कामां हायलायट केल्या डेव्हलपमेंटाचे प्लॅन आसा म्हणटा पळय ते सोडितले चड मेजर कामां उरल्या म्हापशा मार्केट बा सोडितले. मेजर सद्या काम उरलां ते बस स्टँड एक जालें. दुसरो आतां प्रॉब्लेम आहा तो रिवर तार. इम्पॉर्टंट प्रॉब्लेम सारको कितें जाला थंय नॅशनल हायवे आहा त्या नॅशनल हायवेक जो एक ब्रीज आहा तो पायपांचो ब्रीज आहा. तो हाफ ब्रीज आतां न्यू डेव्हलपमेंट जाला तेन्ना काडलेलो हाफ थंय उरला पोर्शन. पूण ती बॉटम पायप्स आहा पळय ती चोक जाल्ली आहा. म्हणजे फ्लो उदकाचो जावो तसो वचना
आनी हेच्या पयलीं नदीचें बी डिसिल्टींग करताले तेन्ना पयलीं म्हाज्या टायमार हांवें पळयलां हांगा तारवां बी येतालीं जे मेंगलोरसून टायल्स येताले ते हांगा तारी कडेन खाली जाताले पण पायपांचो ब्रीज आसल्या कारणान सगळी अटकळ जाला सगळे ब्लॉक जाल्ले आहा आनी इन रेनी सिजन जें कितें पावस पडटा पावसाचें उदक आनी बाकीचो सगळो मेळ आनी सगळी गार्बेज हे ती व्हांवून सगळी ती तारी कडेन वयता न्हंयेन वयता आनी वचोन वचोन न्हंय आतां उथळ जाल्ली आहा इन फ्युचर केन्ना जर सडनली एक दोन दीस चड पावस पडत जाल्यार म्हापशां फ्लड येवपाचो संभव आहा हेका लागून हें इम्पॉर्टंट काम आहा ही रिवर तार आहा ती डिसिल्टींग करपाक जाय इवन जे नॅशनल हायवेचें काम चालू आहा तें काम चालू आसतना थोडो मातयेचो भाग बी माती जावं ते कितें तेवटेन पडलेली आहा ते आसल्या कारणान आनीक थंय प्रॉब्लेम जाल्ले आहा हे प्रॉब्लेम पर्सनली आमी वचोन पळयतात आनी फाटल्या दिसांनी परत एकदां हायलायट जाल्ले जे आमी गणपती बी विसर्जन करतात ती एरिया हालीं वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट आहा तेंच्या फाटसून लागलेले आमी ती हालीं डिसिल्टींग केल्ली आहा जवळ जवळ तेंच्यांनी 45 लॅक्साचें काम केल्लें आहा पूण हेतून तो प्रश्न सॉल्व जावंक ना जो पायप ब्रीज आहा ती तर पायपाचो ब्रीज तो काडीत आनी वीथ पोल ब्रीज जालो जाल्यार हो प्रॉब्लेम थोडो सुट्टा आनी पूण एंटायर रिवर आहा ती डिसिल्टींग करपाकूच जाय आयच्या तेंपार यूथ प्लेज एन इम्पॉर्टंट रोल इन एवरी इलेक्शन्स यूथ कितले इम्पॉर्टंट आहा सद्या हे एका युथूच म्हाज्या फाटसून आहा युथांनीच म्हाका मिटिंगेन जेन्ना हांवें पळय उलो मारलो तेन्ना यूथ येवन तेंच्यांनीच म्हाका फुडें काडलेलो आनी तेंच्यांनीच आपलो सपोर्ट जाहीर केल्लो आनी हे इलेक्शन आहा पळय न्हू यूथ हे ते सगळे बरोबर घेवन आमी फुडें वयतले जोशुआ सो इट माइट बी अ डायरेक्ट फायट बिटवीन बीजेपी एंड काँग्रेस कशें पळयता तो कॅन्डिडेट तेज्या ज्या पायच्या बरोबर तुमी दोगांनी एकठांय काम केलें सो ही फायट तुमी कशें पळयता ना तेन्ना आमी पळय बाबूश एक बरो मनीस एक मन मेळावो बरो मनीस म्हणून आमी तेका तेन्ना पासून सपोर्ट स्टार्ट केल्लो आमी एकूच ग्रुपाचे आसले पण तो आमच्या कॉन्सुलान ऑपोजिशन सायडीक आसलो पण आमी तेका रुलींग सायड करून तेन्ना पासून हें केलें मागीर इलेक्शन कॉन्टेस्ट केलें पूण हे बरो मनीस आसल्या कारणान हे सगळे सलाह दिले आमचें जें कितें आमी काम करूंक आयलें लास्ट 22 इयर्स केलें आनी आतां सदांच बाबूजी आमकां म्हणटालो तूं आतां हें आपलें लास्ट इलेक्शन फुडें तुमी पळयात कालच्या इलेक्शनाक म्हाका हें जालें आनी लोकांक दिसतालें सगळ्यांनी सपोर्ट दिल्लो रावूच म्हणून तूं इवन MGP पार्टीन म्हाका तिकेट दिता म्हटलेली हें केल्लें पूण ना हांवें एकूच सामको पार्टी कडेन लॉयर रावन काम केलें आनी म्हाकाय दिसतालें कितें तरी डेवलपमेंट जावंक जाय म्हणून बाबूजी म्हणलो आतां तूं आसा फुडें तूं चेअरपर्सन आहाय आपणाचें हें लास्ट फुडें तुमी पळया म्हणलें बरें अशें दिलें पूण आतां जें अशें जाल्या कारणान भितर आमचो एनिमिटी जावं तशें कांय ना डिफरन्स कांय ना म्हाजें इतलें जें आमचें फक्त आमचें इंटेंशन म्हापश्याचें एक उदरगत जावपाक जाय ही उदरगत करपाक लागून आमी सगळे एकठांय जावनूच करची पडटली नाल्यार मदींच हो टर्म शॉर्ट टर्म आहा मदींच आमी झगडोंक लागले आनी कितें करूंक लागले कांय जावपाचें ना सो डिफरन्सीस कांय ना दिस इज लायक अ सिंपल फायट सिंपल तूं तुजें झगडा म्हाजें झगडटा बरोबर लास्ट म्हणटा तर तुमची कितली तुमी जेन्ना वोटींग पॅटर्न म्हणटा तेन्ना कितली मार्जीन ना म्हाका दिसता आमी 12,000च्या वयर वयतले जो आतां लोकांचो पळय हें आहा लोकांचो सपोर्ट दिसता त्या हिशोबान तेचे वयर वचोंक शकता कित्याक आतां हे खेप म्हाजे कडेन सगळे आहा हिंदू आहा मुस्लीम आहा कॅथलीक आहा इवन बारीक लोक तुजे आतां वोटरांक तुजो मॅसेज कितें आसता म्हाजे वोटर मॅसेज म्हणजे जे आतां वोटर्सांनी म्हाका आतां विश्वास दिला तेंचो विश्वासघात हांव केन्ना करचो ना आनी सदांच तेंची जी कितें इच्छा डेवलपमेंट ऑफ म्हापसा सिटी
ती आमी डेव्हलपमेंट करताले.